तेन्ना 11 तारखेर कंस्ट्रक्शन लायसन आयला आणि येदी व्हडली पंचायत हे येदी व्हडले प्रोजेक्टाक 11 तारखेरच लायसन दिता. चेक येता 65 लॅक्सांचो त्यांचा डिपॉझिट म्हणून चेक. आमकां तुमकां बारीक लोकांक जर तुम्ही चेक दिलो तो सेक्रेटरी जावं तो सरपंच कितें सांगतलो, चेक पयलीं वटपाक जाय, तो आमच्या हितून क्लियर जावपाक जायो. 11 तारखेर चेक येयला, तो बँकेन वचून ताका कमीत कमी 2-3 दीस लागतले. तो पास जातलो काय ना ते पळोवपाक जाय. आनी लायसन कशें दिवप आसता, दुसरी मिटींग जेन्ना येता सेकंड मिटींग तेका कन्फर्मेशन घेवपाक जाय. आनी कन्फर्मेशन घेता तेन्ना हो चेकय पास जातलो. चेक पास जातरी मागीर ते लायसन दुसरी मिटींगेक कन्फर्मेशन घेवन दिवपाक जाय. पण हे काय करिना. कित्याक तुमी येयल्याक आयकपाक कितें तरी तुका आनी कित्याक पडपा जाय. तूं ते पार्टीचो, तुजीच पार्टी करता, तुका येदे व्हडलो पोस्ट आसा. हांव हांगा पोस्ट आसा आनी ते पार्टीचो म्हणून येवना. हांव हांगा गांव म्हणून येयला, गांव राखपाक. आनी म्हाका पार्टींतल्यान खंयी घातलें जाता, म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. हांव पार्टीक उस्तारना. म्हाजो गांव पयलीं राखपाक जाय. आमच्या पार्टीन कितें म्हणटा, फर्स्ट नेशन, तसो म्हाका फर्स्ट म्हाजी विलेज. आतां हांगा पळय कितें आसा हें तुमकां कळपा लागून सांगता. हो प्रोजेक्ट 35,000 स्क्वेअर मिटर जागा आसा हो. आनी हो कांय दिसां पयलीं तो असो स्लोप आसा, चडपा मेळना थंय, असो स्लोप आसा. आतां तुमकां हांगच्यान पळयल्यार अशें पळोवपा पडटा, पूण वयर पळय कोण येतले रावपाक म्हणटा तांकां बरो व्यू मेळटा. 35,000 स्क्वेअर मिटर प्रायवेट फॉरेस्ट आशिल्लें. आतां तो कितें जाला, सेटलमेंटय जावना, C1 झोन जाला. थंय ग्राउंड प्लस 13 मजली बिल्डिंग येतल्यो. सगळ्याक नमस्कार. आज खुशी भोगता की मार्चाच्या म्हयन्यान जेन्ना हो प्रोजेक्ट येता म्हणून पंचायतीक कळ्ळें, आमी 4-5 जाण, पयलीं पंचायतीन आमी 4 जाण आशिल्ले ओपोज करपाक. पूण पंचायतीची हायट इतली की 11 मार्चाक कंस्ट्रक्शन लायसनाक येयल्या आनी 11 मार्चाक त्याच दिसा सांजचे लायसनय दिला. जे जे कितें डॉक्युमेंटेशन जाय, एनवायरमेंट क्लियरन्स, उदक, लायट, फायर, एन नंबर, तेंचे कडेन कसलेंच परमिशन नाशिल्लें. पूण आमचे पंचायतीन अशे लोक बसल्यात ते तुमकां कळपा लागून, कित्याक तुमी आमकां निवडून दिल्या. थंय कितें जाता तें आमी तुमकां सांगपाक जाय. तुमी एवरी टायम थंय येवपाक शकना लोक गांवचो. तेन्ना 11 तारखेर कंस्ट्रक्शन लायसन आयला आनी येदी व्हडली पंचायत हे येदी व्हडले प्रोजेक्टाक 11 तारखेरच लायसन दिता. चेक येता 65 लॅक्सांचो त्यांचा डिपॉझिट म्हणून चेक. आमकां तुमकां बारीक लोकांक जर तुमी चेक दिलो, तो सेक्रेटरी जावं तो सरपंच कितें सांगतलो, चेक पयलीं वटपाक जाय, तो आमच्या हितून क्लियर जावपाक जायो. 11 तारखेर चेक येयला, तो बँकेन वचून ताका कमीत कमी 2-3 दीस लागतले. तो पास जातलो काय ना ते पळोवपाक जाय. आनी लायसन कशें दिवप आसता, दुसरी मिटींग जेन्ना येता सेकंड मिटींग तेका कन्फर्मेशन घेवपाक जाय. आनी कन्फर्मेशन घेता तेन्ना हो चेकय पास जातलो. चेक पास जातरी मागीर ते लायसन दुसरी मिटींगेक कन्फर्मेशन घेवन दिवपाक जाय. पण हे काय करिना. कित्याक आमचो इल्लोसो सांकवाळ गांव, गोंय पयलीं इल्लेशें आसा, सांकवाळ इल्लोसो म्हणया आमी. वयर आमचो प्लॅटो सगळो काबार जाला. आतां इल्लोसो हो स्लोप उरला झरीच्यान शिनोळे पर्यंत, तोवूय काबार करपाचो घाट आमचे काय विदुश्टक म्हणटा हांव, तेणी तयार केल्लो आसा. हांव तुळशीदास नायक, 3 फावटी पंच मेंबर, वॉर्ड नंबर 3 आता तुम्ही हांगा येयल्याक तुमचे कानान वेगळे वेगळे गजाली पडले आसतल्यो. म्हाका हितून कित्याक पडपा जाय. तुमी येयल्याक आयकपाक कितें तरी तुका आनी कित्याक पडपा जाय. तूं ते पार्टीचो, तुजीच पार्टी करता,
तुका येदे व्हडलो पोस्ट आसा, हांव हांगा पोस्ट आसा आनी ते पार्टीचो म्हणून येवना, हांव हांगा गांव म्हणून येयला, गांव राखपाक. आनी म्हाका पार्टींतल्यान खंयी घातलें जाता, म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना, हांव पार्टीक कुस्तारना. म्हाजो गांव पयलीं राखपाक जाय. आमचे पार्टीन कितें म्हणटा, फर्स्ट नेशन, तसो म्हाका फर्स्ट म्हाजी विलेज, मागीर कितें आसा तें. म्हाका विलेज राखपाक जाय. फायल कशी येयली तुमकां मोरिलांनी सांगल्या, पूण तुमी कित्याक येयल्या? सदांच आमीच झगडटात. म्हाजेरूय आतां 2 केसी जाल्या, ह्या प्रोजेक्टा लागून 2 केसी जाल्या पुलीस स्टेशनार. एक पंचायतीन केली, एक प्रोजेक्टान केली. अरे भुतानी म्हणल्यार कोण? व्हडलो कोण तरी दिल्लीचो बॉर्डर. तुमी आतां जर हांगा गेल्यार, दिल्ली मुंबय गेले जाल्यार भुतानी म्हणून व्हडलें दिसतलें, काळ्या रंगान पळय फाटल्यान हांगा आसा. आतां हांगा पळय कितें आसा हें तुमकां कळपा लागून सांगता. हो प्रोजेक्ट 35,000 स्क्वेअर मिटर जागा आसा हो. आनी हो कांय दिसां पयलीं तो असो स्लोप आसा, चडपा मेळना थंय, असो स्लोप आसा. आतां तुमकां हांगच्यान पळयल्यार अशें पळोवपा पडटा, पूण वयर पळय कोण येतले रावपाक म्हणटा तांकां बरो व्यू मेळटा. 35,000 स्क्वेअर मिटर प्रायवेट फॉरेस्ट आशिल्लें. आतां तो कितें जाला, सेटलमेंटूय जावना, C1 झोन जाला. थंय ग्राउंड प्लस 13 मजली बिल्डिंग येतल्यो. आनी ते नारायणान सांगले भशेन तेजे कडेन सगळो रेकॉर्ड आसता. प्रत्येक फ्लॅटाक 650 फ्लॅट, 650 स्विमींग पूल, 70 बंगले विलास आनी 70 स्विमींग पूल. त्या शिवाय 720 जाले न्हू हे. त्या शिवाय 21 बरो आनी एक व्हडलो स्विमींग पूल आसा. आज मर्मुगांव तालुक्याक 80 to 80 MLD उदक लागता दिसाक. 80 to 80 म्हणल्यार कितले, 80 मिलियन लिटर पर डे. आमकां कितले येता सरकारा कडल्यान? 60 MLD. तरी पूण आमी 20 MLD दिसाक शॉर्टेज आसा. आतां MLD म्हणल्यार मिलियन लिटर कितले आसतले तुमी पळयात. आनी ह्या तालुक्यान जेन्ना उदक येता आनी हे सगळे प्रोजेक्ट येतात वयर येयल्यात, तेजेर हांव भाशण करना. हे प्रोजेक्टाक तुमी उदक खंयच्यान दितले सरकार? पयलींच आमकां 1.5, 2, 3 उदक स्टार्ट जाता ह्या गांवाक. बरोबर आसा हांव उलयता तें? 6 म्हणल्यार बंद जाता. आमकांच शॉर्टेज आसा गांवान उदक. कितले पॉप्युलेशन आसा? 1000. तूं जर झरींतल्यान गेलो शिनोळे पर्यंत 1000 आमी वोटर्स आसा. आमकां उदक कितले येता? 3, 2, 3 स्टार्ट जाता, 6 बंद जाता. 1000 लोकांक हे 720 into 3च करात. 3 कितले जाले आमी? 20 धर नाका, 700 into 3 2100 लोक थंय येवन रावतले फुडले 5 वर्सां. आमकां जी पळय भंय आसा पंच मेंबराक, तुमकांय भंय दिसता काय म्हणून आमी हें सांगपाक येयल्या. तुमी भितले काय? आज तुमकां उदक ना, हांकां खंयचें उदक दितले? सरकारान कितें प्रोविजन केलां? कसलेंच प्रोविजन ना. खंयच्यान उदक हाडटले? पावसाचें हाडयतले? पावसाचें उदक जर हांगा हाडयलें, स्विमींग पुलान दवरतले, 721 स्विमींग पूल येतात. स्विमींग पुलान दवरून पितले? खंयचें उदक हाडटले? कितें आयडिया आसा? आनी उदक जर थंय स्टोर करून दवरलें, हांगा वायनाड जावपाक टायम लागतना. तुमी सगळे पोंदाक पडटले. हांगा खास करून ह्या वाड्या वयल्या लोकांक सांगता हांव, तुमी भायर सरपाक जाय. तुमी पोंदाक पडटले. वायनाड पळया कितें जालें केरला. फुडलीं 5 वर्सां हांव आसतलो नासतलो म्हाका खबर ना, पूण आमच्या भुरग्यांक, तुमच्या भुरग्यांक तुमी कितें उत्तर कितें दितले? गाडगील रिपोर्ट म्हणून केल्लो. गाडगील रिपोर्टान सांगलेलें आसा की जशें पळय वायनाडात जाला तो गाडगील स्वता उलयला न्यूजार. हे गोंयान जावपाक टायम लागतना गोंयान जातलें. तुमी जायसर रावतले की आतांच आमी आवाज करपाक जाय? म्हाका आज बरें दिसता आमी 5 जाणांनी स्टार्ट केल्लें. आमचे मदीं मॅडम एलिना एक्स मिनिस्टर येयली आमकां सपोर्ट करपाक. आज आमचे कडेन इतले लोक आसात. आमचे प्रोफेसर, आमचो साखरदांडे बाब आसा, प्रज्वल, कितें हांगा NGO आसा, तारा आसा, आमचो सगळ्यांचे रामा आसा, आमचो शंकर पळजी आसा. सगळ्यांचें नांव घेयना, पूण आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट जाय. आज हांव जो पळय उबो आसा तो पंच मेंबर म्हणून ना, हांव कोण पॉलिटिशियन जावं हांव कोण खंयचे पार्टेक आसा म्हणून हांव सांकवाळकार म्हणून आसा. म्हाजी भुरगीं
कितें करतली म्हाका फाल्यां त्या टायमार पंच कोण आशिल्लो फुडले 10 वर्सां म्हाका प्रश्न येतलो हांव आसत नसत म्हाजे फॅमिली विचारतले तुळशीदास आशिल्लो तुळशीदासान हे वाट लावपा खातीर कितें केलें जायते लोक उलयतात थंय तुमच्या कानार पडले आसतले पळया तुमी बेश्टे थंय वचनाकात तो तुळशीदास आसा जो मोरिल्ले आसा ते निधी आसा तांकां पडले म्हणटा ते कुशीन धरतले आनी हे कोण सांगतात जांकां कॅरेक्टर ना तुमकां पळय कोण सांगता न्हू तेजो कॅरेक्टर पयलीं पळयात कितले बायलो आसा काय म्हूण पळया ना तांकां कॅरेक्टरच ना हांव म्हाका खुशाल उलयता जे म्हाजें नांव आनी हेंचें नांव सांगता पळय ते कॅरेक्टरच ना तुमची बायल अरे बाबा तूं हे प्रोजेक्टाचेर पयशे घेतले आनी तूं पास करता खास करून आमच्या वाड्यार एकटो आसा ते कितले बायलो आसा तेका कितले बायलां पोसतलो ताका पयशे जाय आमगेली एकच बायल कितें आमची एकच बायल म्हाका पोसपाक व्हडलें नाल्यार आमी कश्टांचे जोडटा म्हाका कोणा कडल्यान पयशे घेवपाचे ना फेब्रुवारी जानेवारीन आमचे सांखळे आसा शांतादुर्गा आसा तुमकां खूब जाणां खबर आसतली आमचे गडे म्हणून जाता उत्सव जाता गड्यांचो म्हाकाय दिसता हांव 3 फावटी पंच केन्ना तरी बरी व्हडली सुटकेस म्हाका येयल्या खूब फावटी पूण आमी तांकां हात लावना हांव सरळ सांगता ऑन रिकॉर्ड सांगता आमी अजून पर्यंत हात लावना म्हाका कोणूच बोट दाखोवपाक शकना हेजे फुडें येवपाक शकता आनी येवपाकय म्हाका घेयनशें दिसपाक शकता म्हण हांवें सरळ त्या दिसा गाड्याक सांखळ्याक आमचे राखणदार ह्या गांवच्या राखणदाराक सांगून घेतलें आमचो जल्मी आसा ताका सांगलें दाय तूं सांगणें घाल जे पळय कोण आमचो अस्तित्व ह्या गांवचे काबार करपाक सोदता आनी हो सांखळे हांगा सगळ्या भोंवता ताका सगळें अस्तित्व काबार करता ताका पांयपणां घाल हें सांगून घेतलां हितून हांव जर घेता जाल्यार म्हाकाय तो पांयपणां घालतलो म्हाकाय तितलेंच लागतलें तेन्ना कोणेच भिवपाची गरज ना तुळशीदास माझे हे काळीज काढून कोणा विकपाना आनी गांवा खातीर सॅक्रिफायस नाच विकपाक शकच ना पूण तुमकां डिव्हिजन करपा खातीर थोडे सांगतले अरे तो मरे पळय मातसो राव तो विकतलो अरे तुवें कितले घेतले काय विचार ताका कित्याक तुका इतले बायलांक पोसपा नाका हो जालो एक वार्ड ह्या वार्डान 2100 लोक येता म्हणटा तुमी वोटर कितले आसात वोटर कितले आसात तुमी थोडोसो पावस पयर पडलो हांगा सगळे बुडले घरांनी उदक गेले भुरगे स्कुलाचे इतले उदकान बसीन चडटाले व्हिडिओ पयलो आसतलो फुडें हांगा कितें जातलें पयलेच पावसाक हे सगळे प्रोजेक्ट आतां झाड कापल्या पळया झाड कापल्यांक उदक सगळें रेप देंवन येयलां ह्या वार्डान लोक आसात कितले 550 ते 600 आनी हे कितले येतात 2000 10 वर्सांचे 5 वर्सांचे उलयता हांव 10 वर्सां नाका जेन्ना वोटींग जातलें वोटिंगाक कोण पंच जातलो 2000 आसतो जातलो काय तुमी 500-700 आसतो जातलो कोण जातलो म्हाका एक सांगा ह्याच वाड्या वयली उलोवया तुमच्या हांगा 100 घरां आसा अशें धरया ह्या वाड्यार 100रांतली 99 घरां इलिगल आसा हांव सांगता 99 घरां इलिगल जेन्ना पंच बसतलो 10 वर्सां नंतर तो सांगतलो हें घर मोड जर तर आसगांव घर मोडपाक शकता JCB घालून तुमचे घर मोडपाक कितलो टायम लागतलो मोड म्हणटलो घर कोण सांगतलो दिल्लीकार सांगतलो आतां आमचें अस्तित्व म्हणल्यार कितें थंय सांखळ्या सांगलो अस्तित्व कितें जे 2000 वर्सी तुमी 700 लोक तुमी मायनॉरिटीन गेले तुमचें अस्तित्वच गेले तुमी ह्या गांवची न्हू आयडेंटिटी अस्तित्व म्हणल्यार तुमची आयडेंटिटी गेली उरल्या 10 वर्सां नंतर तुमची आयडेंटिटी वयतली आज कोण 15 वर्सां आसता 25 वर्सां जातलो 10 वर्सां ताका आयज वोटींग ना ताका आयज कळय ना 15 वर्साच्या तो म्हणटलो आपल्या बापायन कितें केलां तूं गेल्लो रे ते मिटिंगेक म्हणटलो विचारतलो तुमकां विचार तुमी कितें सांगतले घरा कडेन रावले म्हणटले आमी हांगा येवन पुलीस कंप्लेंट करतात आमी जाय तितले करतात हांव चड उलयना म्हाका खूब उलोवपा आसा पूण म्हाजे वाड्यावयले एक सांगता हो वार्ड नंबर 3 जालो सॉरी 2 म्हाजो वार्ड नंबर 3 थंय 2 प्रोजेक्ट पास जावन PDN फायली आसात तुळशीदासाचो म्हणून ते प्रोजेक्ट येयना आनी 2 प्रोजेक्ट येवपा आसा आनी तो पळय एकटो दलाल आसा च्यूत नायक म्हणून च्यूत नांव घेता हो दलाल सगळे राटावळी करतात तो वॉटर डिपार्टमेंटाक वयता सो ताणें एजन्सी घेतल्या आतां हो थंय एक प्रोजेक्ट मार्मन इंजिनियरींग आहा पळय तेजे ऑपोजीट ताणें प्रोजेक्ट तो ताका हेकाच विकला भुतानीकच आनी ताका तुमी थोडे लोक जिखोवपाक सोदताले जिखय म्हाजी कितें वयता जिखय आशिल्ले तो च्यूत नायक पळय आसा
तोच चेक घेऊन येयलो 65 लॅक्साचो पंचायतीन, तोच फायल घेऊन येयलो कन्स्ट्रक्शन लायसनाची, आणि तोच ती फायल घेऊन येयलो. आणि थोडे पंच आमचे पुण्याक गेले, पुण्याक 2 फ्लॅट दिल्या तांकां. म्हाजे कडेन रेकॉर्ड आहा, प्रूफ आहा. 4-5 दीस नाच गायब आमची मिटींग जातरी. सो हांव चड उलयना. आतां ह्या वाड्यार जर जाता आनी हो तो च्यूत नायक म्हणटा न्हू, तो मोरेलेल वाड्यार पावला. ताणें थंय 13,000 जागो घेतला एजंटा. तो घेयना, एजंट आहा तेगेले. थंय तो प्लॉटिंग करता, थंय दिल्लीकारां हाडटा. खंय सिस्टरील पळय आतां हें आसा न्हू, सिस्टरील कॉन्वेंट आहा, फादर ब्लेस जोसेफ वाज कॉन्वेंट, ताची कुशीक 13,000 जाग घेता. म्हाजे वाड्यार 3-4 प्लॉट जाग घेता. हो पळय एजंट दलाल आहा. कित्याक पळय हांव एकच सांगता आनी काबार करता. ब्रिटीश आनी ताचे पयलीं मोगल येयले. ब्रिटीश कितले येयल्ले? 1 लाख. आनी आमी कितें आशिल्ले? कोट्यांनी इंडियन्स. हांगा पोर्तुगीज आशिल्ली ती वेगळी गजाल. आतां 1 लाख वर्सीस करोड कितें जालें? तेणी हांगा 700-800 वर्सां राज केलें न्हू, दोनी मेळून सगळे राज केलें न्हू. राज कित्याक लागून केलें? आमचे दलाल आशिल्ले, हे असले च्यूत नायका सारके दलाल आशिल्ले. म्हणून ह्या दलाला चड पातये नाकात. आनीकय खूब दलाल आसा, पण तांकां दलाल तो सांकळे आमचो आसा पळय, त्या दलालाक सगळ्यांक पांयपण घालपाक वेळ काडची ना. आनी हांव मागता सगळ्या कडेन, हे पळय आमची नांव पिड्यार करपाक भोंवतात, आमी सदां गांवां बरोबर आसतल्याक उतर दिता, पण हेंकां तो सांकळे बेगिनाचे बेगीन पांयपण घालतलो. तुमी सगळे अशेंच रावात, अशेंच बरोबर यात. हेजे मुखार मोठें आंदोलन जातलें. सगळे बरोबर रावया आनी आमी सरकाराकय दाखोवया हो प्रोजेक्ट आमकां नाका. सगळ्यांक हांव देव बरें करूं.